नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या एक्स सोशल मिडिया अकाउंटाचेर फॉलोअर्सची संख्या 10 कोटींच्या वयर. भारतांतले रिटेल डिजिटल फारीकपण 2030 मेरेन दुपेटीन वाडून $7 ट्रिलियन जावपाची शक्यताय केरनी आनी अमेझॉन पे हांच्या जोड अभ्यासांतल्यान दिसून आयला. कॉमन युनिव्हर्सिटी एंट्रन्स टेस्ट CUET UG च्या प्रभावित उमेदवारां खातीर परतून चांचणी परीक्षा घेतले अशें नॅशनल टेस्टिंग एजन्सीन जाहीर केला. KP शर्मा ओली आयज नेपाळचे प्रधानमंत्री म्हूण सोपूत घेतले. विम्बल्डन टेनीस सर्तीत स्पेनच्या कार्लोस अल्काराज हाणें दादल्यांच्या एकोड्या गटांतले वस्तादपण मेळयले आनी स्पेनान बर्लिनांत जाल्ले युरो 2024च्या फायनलींत इंग्लंड पंगडाक 2-1 अशें हारोवन विक्रमी चवथे फावट युरोपियन फुटबॉल चॅम्पियनशीप सर्तीचे वस्तादपण मेळयले. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या एक्स सोशल मिडिया अकाउंटाचेर फॉलोअर्सची संख्या 10 कोटींच्या वयर गेल्या. फाटल्या 3 वर्सांत सुमार 3 कोटी फॉलोअर्सच्या जाल्ली वाड ह्या उल्लेखनीय कामगिरीत आस्पावीत आसा. प्रधानमंत्री मोदी हांकां पदाचेर आसतना संवसारांत सगळ्यांत चड फॉलोअर्स आसपाचें श्रेय आसा. प्रधानमंत्री मोदी अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष जो बायडन आनी संवसारांतल्या हेर फुडाऱ्यां पासून खूब मुखार आसात. राष्ट्राध्यक्ष बायडन हांच्या फॉलोअर्सची संख्या 3 कोटी 81 लाख आसा. ह्या सक्रीय माध्यमां कडेन जोडिल्ल्यान खूब खोस भोगता आनी चर्चा, विधायक टिका, सुचोवण्यो आनी लोकांच्यो शुभेच्छा हातूंतल्यान प्रेरणा घेता अशें 10 कोटींचो पावंडो हुंपल्या उपरांत श्री मोदी हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. फुडारातूय ते ह्या माध्यमा कडेन तितकेच जोडटले अशेंय तांणी सांगलें. सोशल मिडिया अकाउंट ट्विटर एक्सचेर 10 कोटी फॉलोअर्सचो आंकडो पार केल्ल्या विशीं गृहमंत्री अमित शाह हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां परबीं भेटयला. हे यश मोदींच्या भारतांतूच न्हय तर संवसारभरांतल्या लोकप्रियतेचो पुरावो अशें गृहमंत्री अमित शाह हांणी म्हळां. भारतांतले रिटेल डिजिटल फारीकपण 2030 मेरेन दुपेटीन वाडून $7 ट्रिलियन जावपाची शक्यताय आसा अशें केरनी आनी अमेझॉन पे हांच्या संयुक्त अभ्यासांतल्यान दिसून आयला. किरकोळ वेव्हारा खातीर भारताची डिजिटल फारीकणी 2023-24 अर्थीक वर्सा $3.6 ट्रिलियन जाल्या, जाल्यार 2017-18 अर्थीक वर्सा $300 अब्ज आशिल्ली अशें हो अर्बन इंडिया पेस नांवाच्या अभ्यासा प्रमाण दिसून आयला. भारतांत 11 एप्रील 2016 दिसा UPI वेव्हार सुरू जाले. 2018 ते 24 ह्या अर्थीक वर्सांत युनिफायड पेमेंट इंटरफेस UPI पेमेंट स्तरांत डिजिटल वेव्हाराच्या पातळीत 138% वाड जाल्या अशें अहवालांत म्हळां. कॉमन युनिव्हर्सिटी एंट्रन्स टेस्ट CUET UG च्या प्रभावित उमेदवारां खातीर परतून चांचणी परीक्षा घेतले अशें नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी NTAन जाहीर केला. ही परीक्षा 19 जुलयाक CBT म्हळ्यार संगणक आधारीत चांचणी पद्दतीन जातली. सगळ्या प्रभावित उमेदवारांक तांच्या विशयाच्या कोडाचो उल्लेख करून ईमेल वरवीं म्हायती धाडला. तांची प्रवेश कार्डां बेगीनूच जारी करतले अशें NTAन म्हळां. भारता भायल्या 26 शारां सयत 379 शारांनी आशिल्ल्या वेगवेगळ्या परीक्षा केंद्रांनी मे म्हयन्यांत प्रवेश चांचणी परीक्षा जाल्ली. त्या वेळार ही चांचणी हायब्रीड पद्दतीन जाल्ली. जुलयाच्या पयल्या 2 सप्तकांत परकी गुंतवणूकदारांनी भारतीय भांडवल बाजारात सुमार 24,000 कोटी रुपयांची गुंतवणूक केल्या. आंकडेवारी प्रमाण शेअरांत 15,352 कोटी रुपया आनी रिणाच्या बाजारात 8,484 कोटी रुपयांची गुंतवणूक जाल्या. हाका लागून 12 जुलय मेरेन परकी पोर्टफोलिओ गुंतवणूकदारांची वट्ट गुंतवणूक 23,836 कोटी रुपया इतली जाला. केंद्रीय घर आनी सहकार मंत्री अमित शाह हांणी काल इंदोरांत एक पेड माँ के नाम मोहीम सुरू केली. एका दिसात 11 लाख झाडां रोवन इंदोरान संवसारीक विक्रम घडयलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी एक नारो दिलो आनी भौसान तें आव्हान स्विकारलें अशें ह्या संदर्भात उलयतना मंत्री शाह हांणी सांगलें. इंदूर निवळ शार वांगडाच हरीत शार जावपाक लागला अशेंय तांणी सांगलें. मुखावेले पिळगेक बरें वातावरण दिवपाचो उलो प्रधानमंत्र्यांनी मारला. देखून आमी 2025 मेरेन देशभर पेट्रोलांत 20% इथेनॉल घालपाचें थारायलां. आमच्या सरकारान हवामान बदल निधी लेगीत सुरू केला. देशांत पयलेच खेपे गुजरातांत मोदी हांणी पर्यावरण खातें सुरू केल्ल्याची म्हायती मंत्री शाह हांणी दिली. मध्य प्रदेशांत 31% रानांचें क्षेत्रफळ आसून हें पुराय देशांतले 12% रानांचें प्रमाण आसा. हाका लागून मध्य प्रदेश पर्यटनाच्या मळारूय नवे मानक थारायता अशें ह्या वेळार अमित शाह हांणी सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. KP शर्मा ओली आयज नेपाळचे प्रधानमंत्री म्हूण सोपूत घेतले. भारतीय वेळ प्रमाण सकाळीं 10:45 काठमांडूंतल्या राष्ट्रपती भवनांत शीतल निवास हांगा सोपूत विधी सुवाळो जातलो. तिसरे फावट प्रधानमंत्री म्हूण वेंचून आयिल्ले 72 वर्सांचे ओली हे शुक्रारा
प्रतिनिधी घरात विश्वासदर्शक थारावात अपेक्षी थारिल्ल्या पुष्पकमल दहल प्रचंड हांची सुवात घेतले. राष्ट्रपती रामचंद्र पौडेल हांणी CPM, UML आनी नेपाळी काँग्रेस आघाडीचे फुडारी श्री ओली हांची प्रधानमंत्री म्हणून नियुक्ती केल्या. अमेरिकेचे आदले राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांचेर जाल्ल्या हल्ल्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी खोलायन हुस्को उक्तायला. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टात प्रधानमंत्री मोदी हांणी हे घडणुकेचो खर निशेध केला. तांणी सांगलें की राजकारण आनी लोकशायेंत हिंसाचाराक सुवात ना. ट्रम्प बेगीन बरे जावपाची इत्सा प्रधानमंत्र्यांनी उक्तायल्या. मोदी हांणी सांगलें की भारतांतल्या लोकांची प्रार्थना मरण आयिल्ल्यांचे कुटुंब, जखमी जाल्ले लोक आनी अमेरिकेंतल्या लोकां वांगडा आसा. अमेरिकेचे आदले राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प पेन्सिल्व्हेनियाच्या बटलर शारांतल्या रॅलींत जाल्ल्या फारपेटांत जखमी जाले. ह्या फारपेटांत एक बंदूकधारी आनी एकल्याक मरण आयलें, जाल्यार आनीक एकलो गंभीर आसा. ट्रम्प हांणी एका निवेदनांत गुप्त सेवा आनी कायदो अंमलबजावणी मंडळान नेटान प्रतिसाद दिल्ल्या खातीर तांचे उपकार मानल्यात. तशेंच तांच्या उजव्या कानाच्या वयल्या भागाक गुळी लागिल्ल्याची म्हायती तांणी दिली. राष्ट्राध्यक्ष जो बायडन हांणी ह्या हिंसाचाराचो निशेध करून ट्रम्प सुरक्षीत आशिल्ल्यान आपूण उपकारी आसा अशें तांणी सांगलें. विम्बल्डन टेनिस सर्तींत स्पेनच्या कार्लोस अल्काराज हाणें सर्बियाच्या नोवाक जोकोविच हाका 6-2, 6-2, 7-8-6 अशें हारून दादल्यांच्या एकोड्या गटांतलें वस्तादपण मेळयलें. अल्काराज हाणें पयले 2 सेट 6-2, 6-2 अशें सहज आपल्या नांवार केल्ले, पूण जोकोविच हाणें तिसऱ्या सेटांत बरी झूज दिली. मात तिसऱ्या सेटांतूय अल्काराज हाणें जैत मेळयलें. मिश्र दोट्टीच्या निमण्या खेळांत 7व्या मानांकीत पॉलिश तैवान जोडयेन जेन झेलेन्स्की आनी हसिया सुवेई हांणी ह्या हंगामांतले तांचे दुसरे ग्रँडस्लॅम वस्तादपण मेळयलें. तांणी ज्युलियाना आल्मोस आनी सॅटियागो गोन्झालेज ह्या मॅक्सिकन जोडयेक 16-4, 16-2 अशें सरळ सेटांत हारून वस्तादपण जोडलें. स्पेनान बर्लिनांत जाल्ल्या युरो 2024च्या फायनलींत इंग्लंड पंगडाक 2-1 अशें हारोवन विक्रमी चवथे फावट युरोपियन फुटबॉल चॅम्पियनशीप सर्तीचें वस्तादपण मेळयलें. निको विलियम्स हाणें स्पेना खातीर पयलो गोल केल्लो, मात इंग्लंडच्या कोल पामर हाणें 73व्या मिनटाक गोल करून हो खेळ बादाबाद केल्लो. निमण्या 86व्या मिनटाक मिकेल ओयारझाबाच्या गोलान स्पेन पंगडाक जैतिवंत आघाडी मेळोवन दिली. भारत आनी झिम्बाब्वे पंगडा मदीं काल हरारेंत जाल्ल्या 5व्या आनी निमण्या T20 आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट खेळांत भारतान झिम्बाब्वे पंगडाक 42 धांवड्यांनी हारयले. झिम्बाब्वे पंगडान कुरुपावलो जिखून पयली गोलंदाजी करपाचो निर्णय घेतलो. भारतान निर्धारीत 20 षटकांत 6 बाद 167 धांवड्यो केल्यो. भारताच्या संजू सॅमसन हाणें बेस बरो खेळ करतना 58 धांवड्यो केल्यो. शिवम दुबे हाणें 26 धांवड्यांचें योगदान दिलें. झिम्बाब्वे पंगडा मुखार 168 धांवड्यांचें मोख आशिल्लें, पूण तांचो डाव 125 धांवड्यांतूच सोंपलो. भारताच्या मुकेश कुमार हाणें 4 गडे जाल्यार शिवम दुबे हाणें 2 गडे बाद केले. भारतान ह्या खेळा मागीर 4-1 अशें जैत मेळयलें. दिल्ली मेट्रो आयज सावन 14 ऑगस्ट मेरेन 10वें ऑनलायन गिरायक समाधान सर्वेक्षण 2024 आयोजीत करतले. मेट्रो सेवा आनी सुविधांविशीं प्रवाशांकडच्यान अभिप्राय एकठांय करप हो ह्या सर्वेक्षणाचो मुखेल हेत आसा. सर्वसमावेशक प्रस्नावली सयत वैयक्तीक विशयांचेर वांटेकार जातात त्या प्रवाशांकडच्यान तपशीलवार अभिप्राय मेळयतले. सर्वेक्षणांत सुदारणा करपा खातीर सुचोवण्यो मागयतले. सर्वेक्षणांत वांटेकार जावपाक इत्सूक आशिल्ल्या प्रवाशांनी DMRCच्या www.delhimetrorail.com ह्या अधिकृत संकेतथळाक भेट दिवंक शकतात आनी वेबसायटच्या होम पेजीचेर दिल्ल्या लिंकाचेर क्लिक करून तांचे इनपूट सबमीट करूंक शकतात. आनी आतां परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या एक्स सोशल मिडिया अकावंटाचेर फॉलोअर्सची संख्या 10 कोटींच्या वयर. भारतांतले रिटेल डिजिटल फारीकपण 2030 मेरेन दुपेटीन वाडून $7 ट्रिलियन जावपाची शक्यताय केरनी आनी अमेझॉन पे हांच्या जोड अभ्यासांतल्यान दिसून आयला. कॉमन युनिव्हर्सिटी एंट्रन्स टेस्ट CUET UGच्या प्रभावीत उमेदवारां खातीर परतून चांचणी परीक्षा घेतले अशें नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी NTAन जाहीर केला. KP शर्मा ओली आयज नेपाळचे प्रधानमंत्री म्हूण सोपूत घेतले. विम्बल्डन टेनिस सर्तीत स्पेनच्या कार्लोस अल्काराज हाणें दादल्यांच्या एकोड्या गटांत वस्तादपण मेळयलें. आनी स्पेनान बर्लिनांत जाल्ल्या युरो 2024च्या फायनलींत इंग्लंड पंगडाक 2-1 अशें हारून विक्रमी चवथे फावट युरोपियन फुटबॉल चॅम्पियनशीप सर्तीचें वस्तादपण मेळयलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.